देव बरो दीस तुमकां दिवं. तुकाय दिवं. ही मिसाची समोरबणीक सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जो आसा, जो आसलो, जो येतलो, त्या जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, शांती, मोग आनी पदवी तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या हे नोवेनाच्या दिसा आमचो विशय विचून काडला तो जावन आसा समाजांत तरेकवार पिडा सोंसतेल्यांक आनी प्रश्नांक सांपडलेल्यांक पेखोणेच्या खामान देवाची हत्यारां जावंक आमकां आपयल्यात. आमकां जेजून उदेशी बापान पदवी दिल्या, पवित्र आत्मो जावन आसा पदवी आमचे भितर घातल्या. ही पदवी भायर सोदता आमच्या भावार्थान जेजूक एकठांय रावन. तेन्ना आमच्या मनान चिंतूंक जायना तसल्यो अजापां विस्मितां सगळीं जीं खरीं जेजूची पाटलावदारां आहा तांचें सगळें करूंक देव सोदता. आमकां आलोना दोलोना तसलो भावार्थ आमकां सगळी क्रिस्ती पोरचेक दी म्हूण. आनी आमच्या जिवितांत आनी आमच्या उद्देशीन दुसऱ्यांच्या जिवितांत अजापां विस्मितां कर म्हूण. आनी आमी जेजू जियेलो तसो जिवंक कृपा आमकां दी म्हूण मागुया. आनी आमची सगळीं पातकां उडकून घेवन तांचें बोगसणें मागून हे भेटेक तयार जावया. जेजू सुमया, आमचें कांय पुणे नासतना विदावट एनी मॅरीट ऑफ आवर्स तुवें आमकां तुजी भाव भयणी केल्यांत, बापाचीं कोरी भुरगीं केल्यांत. आनी बापाचीं भुरगीं कशीं तुजी कोरी पाटलावदारां कशीं जिवंक पवित्र आत्म्याक आमचे भितर ओतयला तो जावन आसा देव तुजी पदवी, तुजी जाणवाय आनी ताच्याच आदारान आमकां तुवें ही बासावणी दिल्या दोंगरांक पासून आलोयतेल्या म्हणून धाकटुल्या भावार्थान. आनी आमी जायते फावटी खऱ्या जिव्या भावार्थान धाकटुल्या भावार्थान पासून जिवंक चुकल्या. आमचेर प्रश्न येयल्यात, आखांत आयला, दुयेंस आयलां, आमी निराश जाल्या, दुबावल्या, उण्या भावार्थाची जाल्या. आनी तुजी ही बासावणी आमची करूंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस आमची तूं काकूत कर, आमची माफी कर, आमकां माफी दी. Sumia gakuto, sumia gakuto, sumia gakuto. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somya kakut kor, Somya kakut kor, Somya kakut kor. सुट पदवेदार देव आमची काकूत करूं. जेजूच्या रोगतान आमकां धुवन सगल्या पातकांचें बोगसणें दिवं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमीन. प्रार्थुया. हे भेटेंतल्यान आमी
बॅलन्सी डिसूजा हाच्या बरे भलायकी पासत मागतना आणि सॅबी रेमी मार्क बेनेडिक्ट डायस आणि अलेक्स फर्नांडिस हांकां आनी मानुएल जुआंव आनी कोसेसा आल्मेदा हांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण मागतना कोसेसा आल्मेदाच्या कुटुंबाची मरून गेल्ल्यांची पासत मागली. तेच बरोबर आमी तुमचे पासत हांगा आसलेल्या पासत फॉरगॉटें वाड्या पासत आनी फिरगोजींतल्या हेर सगल्या भाव भयणां पासत आमी माग तुमकां सुबाम आशिर्वादान भरून सगळे आमच्या आवडे ओथरेक मागणी देवाक उबारुया. दोलबरांच्या देवा आमच्या मोगाड बाप्पा, तूं खरोच ही बेट मानून घेवंक आनी आमचे लागीं केलेली सैरीगो तुजी भुरगीं कशी ओदीक खोलावंक आनी आमकां तुज्या सुबाम आशिर्वादान भरूंक आमचे सगळे आवडे आनी मागणी शार्ती पावंक तूं हांगा जिवो आसाय म्हूण आमी सत मानता. आनी बेटे उदेशी आमच्या नवान आनी आख्खे मनशा कुळाच्या नवान आमी तुका आर्गां दिनवास आनी वाखाण दिता. सगळें धन मन घालून सगळे भोगतीन ही बेट तुका समोरूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो आदार दी. तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओखोद ओदीक आमकां लाभच्या खोतखोतीत ओतरेगांनी हे पवित्र मिसाचे भेटेचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर आनी तुवें आमच्या भितर तुजो आत्मो घातला ती तुजी शिमान मेर नासली पदवी आनी आमच्या भावार्थान ही पदवी भायर सरून जेजून केलें तशेंच आमी करूंक ताणें वेता तुवें बरेंपण शिपडायलें, तुजे ओडोक सगल्यांक दिली, जिवीत दितेलें तुजें उतर परगोटलें ते भाशेन आनी ओजापाय केलीं. जेजून केलां तेंच आमी करूंक तुवें आमकां आपयल्यान ताचें काम चालू दवरूंक आमकां आनी सगल्यांक पेखोणी लाय आनी पेखोणेच्या कामाक तुजी बोडान भरलेली हातयारां आमकां कर. ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकोली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. एकदां पेद्रू आनी जुआंव सांजेची 3 वाजता प्रार्थना करूंक देव मंदिरान वेताले. एका जल्माच्या लांगड्याक उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरांत भितर सरतल्या लागीं ताणें भीक मागच्याक दिसपट्टी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटात त्या दारा सरशीं ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुआंव देव मंदिरांत भितर सरतात ते पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रून आनी जुआंवान ताचेर दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हणलें, आमकां पोले. आपणाक ताचें कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हणलें, म्हजे लागीं रुपें ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजारेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयचे थंयच ताचे पांय आनी खुबे घट जाले. उडयो मारून तो चलूंक लागलो
आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाकानीत तांचे बरोबर देव मंदिरांत गेलो. तो चलता आनी देवाक वाकाणटा म्हूण सगल्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारा सरशीं बसून भीक मागी तो होच म्हूण तांणी ताका वळखलो. आनी त्या मनशाक घडले ते विशीं तीं अजापून तोटाकलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आमचो सगळ्यांचो जबाब जातलो, देवा म्हजे सरशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगी ये पाव म्हाका. सगळीं म्हणुया, देवा म्हजे सरशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगी ये पाव म्हाका. तुका शेरोना येता सर्वेस्परा, म्हाका कदींच फटोवन दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें थारोन कर. जबाब, देवा म्हजे सरशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगी ये पाव म्हाका. दोनया तूं एकलोच म्हजो बरवासो, म्हजे तरणे पिरायेंत हांव तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांत हांव तुजेरूच पातयेवन आयला, आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, देवा म्हजे सरशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगी ये पाव म्हाका. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा, दिसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका, बोल म्हजें विल्लें म्हूण म्हाका सोडूं नाका. जबाब, देवा म्हजे सरशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगी ये पाव म्हाका. पूण हांव कदींच विस्वास सोडचो ना, अदीक अदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजे ओंठ म्हजें प्रमाणीकपण परगडटले, दिसभर तुवें केल्ली सोडवून गाजयतले. जबाब, देवा म्हजे सरशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगी ये पाव म्हाका. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soi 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 soi, Sorvesporak soi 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 soi, Sorvesporak soi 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 soi, Sorvesporak soi soi. जेजून आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बलिको आपणाचेर घेतल्यो. Sorvesporak soi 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 soi, Sorvesporak soi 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 soi, Sorvesporak soi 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 soi, Sorvesporak soi soi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका परतीपाळ केलो, फिलीप इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसां आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता. हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजें सोवें आसा म्हूण तूं सोत मानिनाय. जी उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजेच अस्तोंगी उलयना, पूण म्हजे सोवें आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजें सोत मानून घेयात. हांव बापा सोवें आसा
आनी बाप म्हजे सोवे आसा कर्तृत्वाक लागून तरी सोत मानात. हांव तुमकां सोत सांगतां, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करतां ती कर्तृत्वां आपुणूय करतलो आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तृत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां. तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलों आनी अशें पुता सवें बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमानी वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, बागयोंत आंद्रेच्या पोरबेक आमी तयारी करता आनी ह्या दिसांनी आमी नियाळ करीत आसा एक खरो क्रिस्तांव कोण, एक खरो जेजूचो पाटलावदार कोण, एक खरो जेजूचो पाटलावदार, एक मनीस जो देवाचें नांव जाणा हांव आसा म्हणून आनी हो जिवो देव म्हणून, आनी ताच्या आसण्यांची जागृताय जियेता म्हळ्यार तो खरो सगल्या वेळार आमचे बरोबर आसा म्हूण आमी जियेता आनी जिवंक जाय. आनी हो एक खरो क्रिस्तांव देवाच्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे एकचारान जियेता. क्रिस्तांवपण म्हणल्यार एकचार. हे एकचाराचें जेजूचें राज अदीक फुडें व्हरूंक बागयोंत आंद्रे वावुरलो. एक खरो क्रिस्तांव म्हणल्यार वेतातूय बागयोंत आंद्रे भाशेन हें देवाचें उतर पुरगटूंक आनी देवाचें राज अदीक खोलावंक, आमटें जावंक. जशें आमटें जाय तें पीठ थोडें आमटें फुगयता आनी स्वाद दिता आनी फुलोयता, ते भाशेन आमी ह्या समाजाचें संवसाराचें आमटें जावंक आमकां देवान रोसल्यात. हो संवसार बदलूंक आमकां रोसल्यात. एक खरो क्रिस्तांव देवाक थांबनासतना माय मारी भाशेन वाखाणटा. हें व्हडलें देवस्थान कोत्ता. आमी बागयोंत आंद्रे करी आनी आमी तशें करूंक गरजेचें. आनी एक खरो क्रिस्तांव एक मनीस जो जेजूचें उतराचेर पातयेता. जेजून बासावण्यो केल्यात, जायत्यो बासावण्यो केल्यात आनी खेरीत भाशेन आमी हजार पावटी पूण हांगा आयकलां ओ मायज आनी आमी वाचना. धाकटुलो बावर्त आसल्या, सांसवांच्या बियेदो बावर्त आसल्या, त्या बावर्तान ह्या दोंगराक हांगासान थंय वच म्हळ्यार दोंगर आयकतलो, म्हळ्यार अजापवंत कोडण्यो जातल्यो. कांय जागोर जावचें ना. ते तरेची पदवी आमकां आमचे भितर ओतयल्या. ती पदवी देवाची, आमची न्हय. ती पदवी पवित्र आत्मो ताका आमचे भितर ओतयला. ती दैवीक पदवी आनी ती पदवी इन्फिनीट, मेजूंक जायना, आटापूंक जायना तसली पदवी. ही पदवी भायर सरता तेन्ना अजापां विस्मिता जाता. ती पदवी आमचे भितर ओतयल्या. आनी जेन्ना आमी जेजूच्या एकवटान आसाव, मोगान जिवन जेजूच्या एकवटान आसाव आनी आमी मागता तेन्ना ती पदवी आमचे भितर आहा ती भायर सरता. रिलीज्ड ही पदवी भायर सरता आनी थिंगा कांयच मागता तें आमकां मेवता. अजापां विस्मिता जातात. तसली पदवी आमचे भितर आहा. आनी जेजून आयज म्हणल्यार म्हजेर सत्मा आयच्या वाचपांत आमी आयकलां
म्हजेर सतमानतेली, म्हजेर विस्वास दवरतेली, हांवें केल्या तसल्यो करण्यो तुमी कोत्तेल्या ताच्योन व्हडल्यो. जेजून न्हूच मिलाग्री केल्यो, जेजून बरें केलें, जेजून दुसऱ्यांचो कुयदाद केलो, कॅर घेतलें, जेजून देवाची बरी खबर परगटली, जेजून गरिबा सगळें हुस्को दाखयलो, जेजून दया दुसऱ्यांक बक्षिली आनी बरी केली. तो जेजू आमचे बराबर आहा, तो जेजू तुज्या आनी म्हज्या बराबर आसा. ताणें म्हणलां संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. सगळे वेळार दर एके घडयेर तो आमच्या बराबर आहा. आनी हे जेजूच्या एकवटान आमी मोगान जेवन एकवटान रावता तेन्ना तो मागता तें दिता. कितेंय तुमी म्हज्या नांवान मागशात हांव दिल्या शिवाय रावचो ना म्हणटात. दुसऱ्या जाग्यार म्हणटा मार्कू प्रमाणे शिव वर्तमानांत तुमी ही वड आयकल्या जायते पावटी. म्हजेर मार्कू प्रमाणे शिव वर्तमान 16 वेळसूर 17-18 वड म्हजेर सतमानतेली, म्हज्या नांवान म्हजे पदवीन देंवचारांक भायर घालतली, आत्व्यो भासो उलयतली, सरप दवरतली, वीक प्यायल्या लागचें ना, पिडेस्तांचेर हात दवरून ताका बरी करतली. आमकां ही पदवी, ही भासावणी केल्या, ही भासावणी आमची करूंक गरजेचें. तुका आनी म्हाका ही पदवी दिल्या. कित्याक तूं आनी हांव फकत मनशां न्हय, आमकां पवित्र आत्म्याचो शिको मारला आमचेर, पवित्र आत्म्याचें मंदीर केलां आनी आमकां दैवीक मनशां केल्यात. वी आर सुपर नॅचरल ह्युमन बिईंग्स. आमचें जिवीत दुसरे भाशेन जावपाक, आमी आमटें जावंक जाय, आमी मोगान जिवंक जाय. आनी आमकां ही पदवी दिल्या, ही पदवीनूच आमी जिवंक जाता देवाची भुरगीं कशीं. पूण चडसो लोक हें सजमना, चडशीं क्रिस्तांव हे भाशेन सजमनात की आमचे भितर देवपण आहा म्हूण. आनी आमी वेतावतूय देवाक वता आमचे बराबर. आमी देवाक वता. वी आर कॅरियर्स ऑफ गॉड डिविनिटी. म्हणटच आमी देवाची मनशां, देवाची भुरगीं कशीं आमी आमची उतरां, आमची करण्यो जावंक जाय. आनी आमी ते उद्गारांत आयकलां जेजून आमच्यो सगल्यो पिडा रोग आपल्याचेर घेतल्यो खुर्सार रावन आमकां बक्षिल्ली, आमकां पेकोणी लायली सगळे पिडे रोगांतली. ती जेजून ही पेकोणी मेळून घेतल्या ती आपणावंक जाय. आमी ती आमची करूंक जाय. आमकां पिडा, आमची पिडा रोग आपणें घेतलो खुर्सार रावन सगळ्या मनशां कोणाचो. ती पेकोणी आमकां मेळूंक आमकां भावार्थान आमी जिवंक जाय. भावार्थ एक देवाचें देणें, देवा लागीं मागूंक जाय. आनी हो पवित्र आत्मा आमकां दिला, हो आमचो भावार्थान आमी जिवंक. ताची सुचोवणी भायर आमी भावार्थान जिवंक जायना. दोहा काटारसान म्हाका एक फामील वळखता आनी जायते फावटी फोन करताली. आतां 2 म्हयने जाले तांकां 4 जाणांक कोरोना व्हायरस जालो. एकल्याकूच हॉस्पिटलांत आसलें कित्याक ताका ब्रिदींग प्रॉब्लेम आसलो. ते 1 जाणां घरांत आसलीं, तांकां घरांत दवरलीं, व्हरूंक नात हॉस्पिटल. 4 जाणां गोंयची कोरोना व्हायरस जालो. तेंची दुआ आहा ती क्रिटिकल आसली आनी तिवूय कोरोना व्हायरसाक लागून जायते जोर, ड्राय कॉफ आनी रूच ना आनी दुसरे इफेक्ट आसले. स्मेल, तेंच्यान वास घेवंक जायनासलो. ती 4गांय एवरी डे थोडे दीस आमी म्हाका मागणें कर म्हणून आनी तांकांय हांवें मागणें दिलें. 4गांय बरी जाली.
कित्येक जाणां हॉस्पिटलांत वचनासता, एकलें हॉस्पिटलांत आसता. देव मागता तें दिता. आनी आमची मागणी खंयसर वचून केल्यार देव आयकता. हैदराबादसून एका चेडवाक 21-22 वर्सांच्या चेडवाक हांगा हाडलेलें आमच्या रितीराक, रिती जाता तेन्ना लॉकडावन जावच्या आदीं. ताचो तें हैदराबाद शिकतालें आनी ताचो भाव म्हापशां काम करतालो. भाव आनी उनी आसलीं आनी दोग जाण भाव आनी खंय इंडियेक आसले. तें पिसाय करूंक लागलें, आटापूंक जायना जालें. आनी तेणी जेजूची खबर आयकूंक ना. ती दुसऱ्या खंयच्या स्टेटांतली. ताणी हाडून हांगा बसयलें ताका. हांव प्रिचींग करूंक येता तेन्ना देवाचें उतर परगटूंक हांवें ताका थंय पळयलें आनी हांव हांगा मोदें आसलो. सगळें वरभर हांव प्रिचींग करतना तें बोबाड मारतालें, मारूंक येतालें, घांस मारूंक येता. हांवें ताका कांयच म्हणूंक ना, पूण हांव भितर सरतना मागूंक लागलो. ताचेर तें पॉजेस आसलें. आमी हिंगा हांवें प्रिचींग जातूच हांव थंय गेलो आनी टिमीक आपयली. ती थंयच आसलीं, कांतार गीत गायतालीं ती. सगळीं आमी येयलीं, भोंवती रावलीं, जायतो लोक आसलो. आनी हांवें ताका सांगलें, विचित्र भासांनी गिफ्ट इन टंग्स आमी देवाक मागणें करुया. आनी मागणें करून तांकां एक एकल्याक मागणें कर म्हणलें. ताचेर आमी हात वयर उबारले, दवरूंक ना. ताच्या भाव भयणाक उनीक दवर म्हणलें हात तेचेर. गोट दवरूंक जाय आसलें, तें येता भायर सरून. शेवटाक हांवें एक हुकूम घातलो जेजूच्या नांवान, जशें पेद्रूची आनी जोवान हुकूम घातलो जेजूच्या नांवान. पेद्रून म्हणलें, हांव हुकूम घालतां, तूं उबो राव. जेजूच्या नांवान हांवें म्हणलें, देंवचां राव, जेजूच्या नांवान हुकूम घालतां. हे भुरग्याचें तेचें नांव घेतलें. आतां उगडासता म्हाका, भायर सर. आनी आमी आर्गां दिलीं देवाक. ताणें अशें केलें, मातें, आनी तें दुसरें जालें. शी वॉज ऑल रायट. ती सगल्यांक गोच्च्यांक वेंक मारूंक लागलें, उलोवंक लागलें. दुसरेंच तुमचें सगळें घडटलें. मागात, भारतान मागात. तुमची कोणूय दुयेंत जाली जाल्यार हांगा थंय धांवपाची गरज ना, देव तुमकां आपयता. हिंगा शिकात. आमी सगल्यांनी जंपय मारून ही पदवी आमची करूंक जाय. हें ग्रॅब, वी हॅव टू ग्रॅब दीस प्रॉमीस. हें जेजूची, जेजून आमकां बासावणी केल्या ती आमची करूंक जाय. पूण हीं उतरां वाचूंक जाय. हें देवाचें उतर तशें नियाळूंक जाय आनी देवा लागीं मागूंक जाय. ही पदवी देवाची, म्हाका पदवी ना, कोणाकूय पदवी ना मनशांक. ती देवीक पदवी. ती मेवता जेन्ना आमी जेजूच्या एकवटान आहांव. जेजूच्या एकवटान कशीं रावतलीं हांव, मोगान जिवन, एकचारान जिवन. जेजू आनी ती पदवी भायर सत्ता आमी देवाक वाखाणूंक जाय आनी देव सांगता तशें करूंक जाय. आनी जेजू म्हणटा, म्हजे सत्मान तेली हांवें केल्या तसल्यो कोरण्यो तेल्यार ताचेवन व्हडल्यो. आमच्यांनी व्हडल्यो करूंक जाता. हें जेजूचें उतर, आमच्या न्हू मनशांचें. आनी कितें तुमी म्हज्या नांवान मागशात तें हांव दिल्या शिवाय रावचो ना. पूण ह्या जेजू लागीं आमी एकवटान आसूंक जाय.
आनी आमकां दुसऱ्यांक सजमूंक दुसऱ्यांच्या सुखान दुखांत वांटो घेवंक कश्टावतेल्यांचो भार उणें करूंक जेजू आपयता. आनी जेजू म्हणटा क्रिस्ताचे परबे दिसा हें वाचप आसलें, जें तुमी ल्हानांतल्या ल्हान भाव भयणीक तुमी कोत्तात तें म्हाका कोत्तात. जें तुमी करिनात गरजेवंतांक सांपडल्यांक आदार दिनात, तूं बेपरवा कोत्ता, तुमी म्हजी बेपरवा कोत्ता. आनी जी कोण जेजूक सोदून काडटात ल्हानांतल्या ल्हानाची, तांचें जेजू मागता तें दिता. ही पदवी मागात, पदवी आहात आमचेशी, ही हो भावार्थ मागात. आनी बासावणी केल्या ती आमची करूंक जेजू लागीं आमकां सगळी क्रिस्ती पोरचे कृपा मागुया. आमेन. समोर बिदा आमची मोना समोर बुया आत्मी कुंडो तयार कोता काळजा आमची तयार करूया. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. शासनाच्या शासनाक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां ओत्मीक पिवण जातलो. शासनाच्या शासनाक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनांत पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता, तें तुका मानता तसलें जा म्हूण मागता. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका निवड. म्हज्या भाव भयणीनो, ही म्हज्या आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सूट पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन दोलबारांच्या देवा आमच्या भोव प्रितीच्या बापा तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाडायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बोल दी. आनी ओंडो सोरो तुज्या पुताच्या मास रोगतान बोल दितना आमचे सगळे आवडे ओत्रेक मागणी तूं शार्ती पावय. तुजे पदवेन आमकां बोल, तुजी आमच्या वार्थाकलो अजापां विस्मितां आमच्या जिवितांत घडोवंक तूं निर्मी. ही आमची मागणी तुवें कोरीपणी आयकली आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सर्वेस आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आयबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वखारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोसलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. आनी तुजे अपुरबायेच्यो पुद्दो आमकां केल्यो आनी तुज्यो पुद्दो कश्यो आमी चलूंक तुज्या आत्म्याक आमचे भितर ओतयलो. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवाक उत्सर्गी तुका सोय सोय.
पोराची नावी येतात आकासून उचुरगी तुका सोयसून. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची म्हज्या देवा आनी म्हज्या दुनिया. नमस्कार तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, सोय सोय तुका. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तूं म्हजो राय, तूं म्हजो दोनी, तूं म्हजो देव. नमस्कार तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, सोय सोय तुका. बाबार्थाचो गूड पोरगो तुया, सोम्या जेजू आमी ओवडो खाता आनी एकाच इतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसूर, आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एका मोनाची आनी एका काळजाची कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. आयज आमी मागता सेबी रेमी मार्क, बेनेडिक्ट डायस आनी एलेक्स फेर्नांडीस, मानुएल जुआव, कोसेसांव आल्मेदा तांच्या कुटुंबाच्या सगळ्या तांच्या आत्म्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. वेलन्सी डिसोजा हाका तूं बरी भलायकी दी. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागीवंत सुजे, बागीवंत आंद्रे, बागीवंत धर्मदान सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोदवेदार बापा, सुरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी हीर घेवन कोत्ताना आमचो बाप मागता तें दितलोच म्हूण सोत मानून आमच्या आनी आख्खे मनशा कुळाच्या गरजां खातीर, सोडवणे खातीर मागतना आमकां देवान आपले पदवेन बोल्ल्यान ती पदवी आमच्या वावरताक लागून भायर सरूंक
आनी अजापां बिस्मितां आमच्या आनी सगळे क्रिस्ती पोरजेच्या जिवितांत घडून येवंक देवा लागीं आमकां हें देणें फावो करून मागुया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासोर वायटांतली, सगळे तरेच्या उण्या बावर्थांतली, सगळ्या राग किरडांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान वतरेकतांव. तो तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोठान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान सोम्याची शांती दिवया. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ओ जिवो जेजू देवाचो पूत, तो आमच्या काळजान येवन सदांच रावंक सोदता. आपल्या आसण्याची जागृताय जेवंक आनी आमच्या काळजां आमच्या जिवितांतल्यान जायतीं अजापां विस्मितां करूंक आमकां आदार दिवंक आपली हातयारां कशी उपयोग करूंक तो येता. ताका घेवंक फुडें सोदतली आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. सुर पदवेदार देवा आमच्या भोव दयाळ आनी मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिवन तुज्या अदीक जिवितांत दिरांत पदवेन कुरपेन बोल्ली दादोशी केली म्हूण आमी तुका अर्घां दिनवास दिता. हे जेवणाच्या बोडान बापा, जेजूचें काम आमी ह्या संवसारांत चालू दवरूंक आनी तुज्या आनी पेल्याच्या एकचारान जिवन आमी तुजें खरें मंदीर जावंक आमकां फावो कर. आनी बापा, आमच्या वावर्थाक लागून तुजी अजापां विस्मितां आमच्या जिवितांत तूं कर आनी आमकां हे पेकोणेच्या कामाक आमकां सगळे क्रिस्ती पोरचेक तुजे बोडान भरलेली हातयारां कर. आनी हे सगळ्या भाव भयणाक हांव तुज्या आसऱ्या खाल घालतां, तुज्या पाकोट्यांक खाल तांकां लिपय. जुंय जुंय पेकोणी जाय तुवें पेकोणी लाय आनी सुबाम देण्यांनी भर. ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकली आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. तुमकां सगल्यांक भक्तीन आनी बरे मांडावडीन ही भेट संबरमली म्हूण तुमकां देव बरें करूं.
आनी तुमच्या फुडाऱ्यांकूय बरे भाशेन मांडावळ सांबाळूंक वावरली म्हूण आमी तुमकां सभासकी दिता. आतां आमी कम्युनियन घेताले तुमी जाणात, हांगा येवन असो हात दवरचो आनी थंय त्या तो स्क्वेअर आहा थंय वचून तो घेवचो, मास्क घालून येवचें. सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सर्व सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. सगल्यांक तुमकां आमी कुशालकायेचो दीस हांव दिता. Bagiwot Andreamco Zord mogaco shis Jesu Christaco Apos Bagiwot Andreamco Zord mogaco shis Jesu Christaco